सांबाळो चॅनलाक तुमकां सर्वांक स्वागत। हांव रवीना आज तुमकां एक विशेष जाग्याची वळख करून दितां। हो जागो जावन आसा HK फिशरीज कुंदापूर्वेच्या वाटेर सस्तानांत मसले मार्केटीच्या ऑपोजिट आसा। ही एक आंगड हांगासर फ्रेश मसली खंयच्या वेळारी हांगासर मेळटा। हांव सडावत हांगा खडपा कुर्ल्यो वा काळे कुर्ल्यो आनी न्हंयची मसली काणगोंक हांवें हांगासर येवचें। हांगा दोनी न्हंयची आनी दर्याची मसली मेळटा। हांगासर तांणी मसली दवरची रीत भोव बरी आसा। ताका बऱ्या रितीन आयस करून ती फ्रीज करून दवरतात जाल्ल्यान मसली फ्रेश मेळटा। उडपी दिशेन आमकां सडावत जावन गुर मसली, रावंस मसली असली सकट मसली मेळची बारी उणें, पूण हांगासर तुमी केदाळे आयल्यार शेवटे, केंबेरी, गुरू, रावंस, अंजल आनी जिवे कुर्ल्यो हांगासर मेळटात। सो तुमी इशीन येतात जाल्यार ह्या जाग्याक खंडीत एक भेट दिया। आतां ही कुर्ल्यो सुटी करचे विशयंत हांव तुमकां ह्या व्हिडिओंत दाखयतां। खडपा कुर्ले केदाळे बांदून येतात। सो पयले ताजी गांठ सुटोवची आनी कुर्ल्यो सुटी करच्या पयलेच बरें करून धुय जाय। मस्तू चिकोल नातल्यार 2 वा 3 उदकांत धुल्यार पावता, पूण थोड्या फावटी मस्तू गलीज या चिकोल आसल्यार तुमी एक ब्रश काणगोन ते कुर्ल्यो धुयेत। आतां पयले हांवें कुर्ल्याचे जांगे काडले, वोण काडले। आतां कुर्ल्याचे पांय अर्दे मिसर कातरता। म्हजे कोंकणी चॅनल तुमी येदोळूस सबस्क्रायब करूना जाल्यार दया करून सबस्क्रायब करा आनी मुखार येवचे व्हिडिओज तुमकां नोटिफिकेशनार दाखयता। तशेंच तुमच्या फ्रेंड्स आनी रिलेटिव्स आवडटो हे लिंक तुमी शेअर करा। आतां कुर्ल्यांचो वयलो भाग वो एक खडपा कुर्ल्यो जाल्ल्यान इल्लेशें घट आसा, तशें इल्लें बोळ घालून वो वयलो भाग आमी उक्ते करचे। हांगासर तुमी पळयतात ह्या कुर्ल्यांत भरून लाक आसा, तशेंच एक हळदुवे रंगाचें एक अंग आसा। सो ताच्या विशयंत हांव तुमकां मुखार सांगता। आतां पयले कुर्ल्याच्या वयर अंटून आसचे सर्व अंग काडचे। हे पुरा काडून जाल्ल्या उपरांत तुमकां आनीकी चिकोल आसा म्हण भोगल्यार कुर्ल्यो इल्ल्या उदकांत जस्ट बुडया आनी काडा। ते परत धुवंक वचनाकात, ताजी रूस चलता। गरज पडल्यार मात्र हें करा। आतां हांगासर कुर्ल्याचे लाक म्हण हांवें सांगलें, लाक म्हळ्यार ताजी तांतयां, हे कडयेक घाल्यार भोव रूस दिता। तशें हे पार्ट तुमी उडयनाकात। तशेंच ताका लागून एक हळदुवो कलर असो बोळा बरी एक अंग आसा। सो तोय मस्त रूस दिता, पूण हे चड आमी सेवचें जिवाक बरें न्ही। हे कुर्ल्यांत आसचो एक डायजेस्टीव ग्लँड वा जीर्ण करूंक आसचो एक अंग। रूप केल्यार कांय जायना, पूण सडावत रितीन हें काडून उडयतात। आतां ही कुर्ली 2 भाग करा। 2 भाग केल्ल्यान मसालो बरो लागता। जर तर कुर्ल्यो ल्हान आसत जाल्यार भाग करची गरज ना। म्हाका कुर्ल्याचे लाक मस्त पसंद जाल्ल्यान हांव भितर आसलें पुरा हांगाचे तांतयां या लाक काडून यूज करता। तशें खंयचेय अंतू तुमी वेस्ट करनाकात। हें मेळचें बारी अप्रूप आनी हांवें सुमार वर्सां जालीं आसले कुर्ल्यो कांय नासतना, तशें अप्रुपाक म्हाका हे इतले लाक आसचे कुर्ल्यो मेळ्ळे। लाक म्हणटना आमकां पयलो उडास येवचो पयशांचो, पूण आज म्हाका म्हज्या व्हडले मायचो मस्त उडास आयलो। आमी केदाळे तिका तमाशेकन सांगचें आसलें, माय तुजे कडेन कितले लाक आसात म्हण। सो तिणें केदाळे आमकां सांगचें आसलें लाक आतां कुर्ल्यांचे वचून हाडीचे म्हण ती सांगतली। सो आज इतलो लाक म्हाका मेळ्ळो आनी इतले रुचीक कुर्ल्योय हांव चिंता हांवें ल्हान आसतना केल्ले। ताजे उपरांत म्हाका
इतले रुचीक कुर्ल्यो म्हाका केदाळाय मेळोनात. सो आज हांव मस्त लक्की म्हण सांगेत. रुचीक जेवण जेवचें एक रितीचें भाग आमकां आमच्या जिवनांत मेळचें. तर आतां कुर्ल्यो पुरा तयार जालात. बेगीनच हांव तुमकां ही रांदची रेसिपी शेअर करतां.